ती तुमकां याद जातली इवन जेन्ना हांव कावन्सिलर आशिल्लो तेन्ना हांव इशू म्हणजे धरत आसा आनी म्हाका दिसता ताज्या खातीर म्युन्सिपाल्टीनूय बी म्हज्या रिक्वेस्ट आयकून नोटिसीजूय धाडल्यो पूण ताच्या मागीर तांचेर कारवाई कांयच जावना. सो तेन्नाय हांवें म्युन्सिपाल्टीक रिक्वेस्ट केली की असल्यो ज्यो बिल्डिंग्स आसात विच आर एबंडंट, विच आर ओल्ड, विच आर अनयुज्ड, नाजाल्यार थोडेच लोक रावतात त्यो डेमोलिश करच्यो म्हणून. कित्याक त्यो इतल्यो वायट अवस्थेन आसा, इतल्यो प्रेकरियस आसा, ती पडत जाल्यार खंय तरी आमचे जे पब्लीक ताचे सकयल्यान वता तांकां डॅमेजीस जावन तांचे जिवाची हानी जावपाची शक्यता आशिल्ली म्हणून. आनी हें म्हाका दिसता हो एकूच ऑप्शन, कित्याक आमी आतां सद्या पळयलें की कितल्योय तांकां नोटिसीस धाडल्यो जाल्यार ते कांय तांकां रिवर्ट करना. सो म्युन्सिपाल्टी कडेन एकूच ऑप्शन आसा की तांणी ताचेर एक्शन घेवपाची, सिलींग करपाची नाजाल्यार डेमोलिश करपाची एट देयर कॉस्ट. आनी हो कॉस्ट जेन्ना पळय तो पार्टी येतलो आपलो प्लॉट सोडोवपाक तेन्ना तो कॉस्ट रिकवर करून ताका प्लॉट दिवपाचो. सो आय हॅव प्रपोज्ड इट टू द म्युन्सिपाल्टी की अशें तुमी करचें म्हणून. आनी ते केलें जाल्यारूच भंय. आज कितें जालां की ऑथॉरिटीजांचो कोणाकूच भंय ना आनी कोण नोटिसीस धाडल्या पासून जाल्यार केअर करना. सो ऑथॉरिटीजांचो भंय तांकां घालपा खातीर म्युन्सिपाल्टी हॅज टू टफ. आज आमचे कडेन बरो CEO आसा दिपेश पिरोलकर, हू इज व्हेरी डायनॅमीक. हांव ताकाय रिक्वेस्ट करता की जाता तितले बेगीन ह्यो ज्यो अनसेफ बिल्डिंग्स आसा, म्हाका सगळ्यांत चड दिसता म्हणटा ती पोलीस स्टेशना कडेन जी व्हडली बिल्डींग आसा, सो ती सपोज कॉलेप्स जाय, पोलीस स्टेशनार हजारांनी लोक डेली वतात, ती सपोज कॉलेप्स जायत जाल्यार म्हाका दिसता 100% ताज्या एक ट्रेजेडी थंय आमी जावपाक रावले अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर हांव ताकाय रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन हांचेर एक्शन जावच्यो. बँक ऑफ महाराष्ट्रा एक जी बिल्डींग आशिल्ली हावस करताली, थंय आमी प्रयत्न करून ती आमी डेमोलिश करूंक शकले आनी आज ते म्युन्सिपाल्टी कडेन एक नवो एसेट तांचे कडेन तयार जाला. थंय कितें बाळगलें तें म्युन्सिपाल्टीचेर आसा. पूण म्हाका दिसता म्युन्सिपाल्टीन ह्या ओल्ड आनी एबंडंट बिल्डिंगाचेर टफ एक्ट करपा जाय आनी ते डेमोलिश करून म्हणजे लोकांक जे आतां लोक भोंवतात तांकां सवलत दिवपाक. ताजे बाब तुमी हो इशू एसेंब्लीन रेज केलो, ताच्या मागीर तुमी प्रपोज केल्लो की FAR वाडयतले फॉर रिडेवलपमेंट. खंय तरी म्युन्सिपाल्टीची बिल्डींग जी आसा प्लॅन टू बी डेवलप अंडर PPP, ताजेर कितें जालां सद्या? ह्यो दोन गोश्टी आसा. एक तर म्हणटा त्यो खुबश्यो हांगा हावजींग सोसायटीज आसा ज्यो म्हणजे लोक थंय आतां रावना पूण लोकांचो रायट थंय अजून आसा. आतां आमी एसेंब्लीन हो इश्यू रेज केलो आनी 77 म्हणजे म्हाका दिसता 2 ते 3 एसेंब्लीन रेज करतकूच म्हाका दिसता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे हाणें ताजेर आमकां एश्युअर केलें, प्रॉमीस दिलें की आपूण ताजेर तांचे FAR वाडोवपाक प्रयत्न करता म्हणून. आनी तशेंच ह्या लास्ट एसेंब्लीन ताणें तो वाडयलोय बी. आनी आज सगळ्या सोसायटींक जे पळय अजून डेमोलिश जावपाच्या मार्गार आसा, ज्यो डिलॅपिलेटेड आसा, तांकां सपोज कन्स्ट्रक्शन करतलो दे वील गेट एक्स्ट्रा FAR. म्हणजे आतां SPR झोन म्हणून जो आसा 250 FAR आसा, ते 250 FAR तांकां मेळूंक शकता. सो म्हाका दिसता आमी पळयलें की आमचे बिल्डिंगेंतल्या वास्कोंतल्या बिल्डिंगांनी आमी प्रयत्न केलो पूण ओनर्सा भितरूच एकी जायना. खंयचोय बिल्डराक हाडलो नाल्यार तांचे भितर एकी करून म्हणजे म्हाका दिसता तांणी बी आतां फुडाकार घेवपाक जाय. गव्हर्मेंटान एक बरी सवलत म्हाका दिसता पब्लिका खातीर दिल्या. कित्याक ज्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा तांकां पार्किंग फेसिलिटी बी पयलीं नाशिल्ली आनी आतां ती सपोज करपाक गेली जाल्यार ती बिल्डराक परवडना नाल्यार बिल्डराक ओनर्सांक दिवपाक परवडना. सो आज गव्हर्मेंटान तांकां एक बरी फेसिलिटी दिल्या SPR झोन करपा खातीर. सो ताची सवलत म्हाका दिसता ही फेसिलिटी सगळ्या ओल्ड बिल्डिंग्सांनी सोसायटीनी घेवपाक जाय आनी जाता तितल्यो बेगीन. मागीर तुमी जंय पळय रावता पळय इट इज सो अनसेफ, फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार तुमीच थंय कितें तुमकांच कितें जावंक शकता. सो ताजो विचार करून, आपल्या भुरग्यांचो विचार करून, सगळ्या फॅमिलीचो विचार करून म्हाका दिसता प्रत्येक सोसायटीन एकठांय येवपाक जाय. गव्हर्मेंटाच्या फेसिलिटीचो तांणी फायदो घेवपाक जाय आनी एक बरी नवी बिल्डींग थंय काडपाचो प्रयत्न करपाक जाय.